बसून घ्या प्लीज. गर्दी करता का? मातशी बसून घ्या, सगळ्यांक गावतले. हॅलो, मातशी बसून घ्या प्लीज. गर्दी करता का? मातशी बसून घ्या, सगळ्यांक गावतले. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं म्हणटा. बरें दिसलें सगळीं अशी एकठांय जाली आनी इतले दिसांनी आमी परत मेवली म्हणून. आमचे मॅडमीच्या आदारान आमी तुमकां आयज भात आनीक सारें वांटेली. आमच्या गांवांत बरी पिकावळ जावन हांव देवा लागीं मागता आनी आमच्या शेतकारांकूय बरी सावध आनी भलायकी दिवन आनी ही पिकावळ फुलोवन दुसऱ्यांचेंय पोट भरता तसलें जावन ही पिकावळ जावची म्हणून हांव मागता. आयज तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता हे फंक्शनाक आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक देव बरी सकाळ दिवं. हांव यशवंत गांवस, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस तिसवाडी हांगा आसता. आयचो हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लेले आमच्या तालिगांवचे MLA मॅडम जेनिफर मोन्सेरात. जाणें हो एक बरो शेतकऱ्यां खातीर आमचो कार्यक्रम घडोवन हाडला आनी ताच्या साथीन आमचे तालिगांवची पंचायत मंडळ सगळे तांच्यो सरपंच मारिया फर्नांडीस मॅडम आनी तांचे डेप्युटी सरपंच तशेंच तांचे बाकी सगळे वांगडी. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की ताणी शेतकऱ्यांक लागून ही सीड बीम आनी तांचे जे सारें आसा ते तांकां डिस्ट्रिब्यूट करता. आयज ऑलरेडी पावसाक सुरवात जालेली आसा आनी हो एकदम बरो टायम आसा की तातूंत जेन्ना आमी एक भाताचो दाणो पेरतले आनी तातूंतल्यान शेकडो हजारो अशे दाणे वयर येतले आनी हातूंतूच आमची जी शेतकऱ्याची जी उपजीविका आसा किंवा ताजें जें उत्पन्न आसा तें बऱ्या पैकी वाडपाक हेल्प करता. जशें पंचायतींनी ताणें स्वखर्चान किंवा तांच्या खर्चान हे आयच्या कार्यक्रम आयोजीत केला, तशेंच बियाणे आनी खत जे तुमकां डिस्ट्रिब्यूट केल्लें वता. तशेंच आमच्या डिपार्टमेंटाक लागीं आनी आमचें डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर जे आमचे टोका हांगा आसा आनी ताजें झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस तिसवाडी हाजो कार्यभार आहा तो आमी ओल्ड गोवाच्यान हे करता. हातूंत फूल तिसवाडी एरिया आसा ताच्या शेतकऱ्यांची ज्यो कितें गरजो आसा आनी सबसिडीज म्हणा किंवा बाकी कितें आसा ते सगळें आमी त्या ऑफिसांच्यान फुडें व्हरता. सो पयले सुवातेर हांव सगळ्यांक एक विनंती करूंक सोदता की चडशा शेतकऱ्यां कडेन आमचे कडेन कृशी कार्डां आसतलीं आनी जेंचे कडेन ना ताणें कृशी कार्डां बेगींतल्या बेगीन करून घेवची आनी ज्यो आमच्यो वेगवेगळ्यो तातूंत बियाणे म्हणा किंवा बारीक मशिनरीज. सगळ्यांक देव बरी सकाळ दिवं. हांव यशवंत गांवस, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस तिसवाडी हांगा आसता. आयचो हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लेले आमच्या तालिगांवचे MLA मॅडम जेनिफर मोन्सेरात. जाणें हो एक बरो शेतकऱ्यां खातीर आमचो कार्यक्रम घडोवन हाडला आनी ताच्या साथीन आमचे तालिगांवची पंचायत मंडळ सगळे तांच्यो सरपंच मारिया फर्नांडीस मॅडम आनी तांचे डेप्युटी सरपंच तशेंच तांचे बाकी सगळे वांगडी. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की ताणी शेतकऱ्यांक लागून ही सीड बीम आनी तांचे जे सारें आसा ते तांकां डिस्ट्रिब्यूट करता. आयज ऑलरेडी पावसाक सुरवात जालेली आसा आनी हो एकदम बरो टायम आसा की तातूंत जेन्ना आमी एक भाताचो दाणो पेरतले आनी तातूंतल्यान शेकडो हजारो अशे दाणे वयर येतले आनी हातूंतूच आमची जी शेतकऱ्याची जी उपजीविका आसा किंवा ताजें जें उत्पन्न आसा तें बऱ्या पैकी वाडपाक हेल्प करता.
जशे हे पंचायतींनी ताणें स्वखर्चान किंवा तांच्या खर्चान हे आयच्या कार्यक्रम आयोजीत केला, तशेंच बी बियाणे आणि खत जे तुमकां डिस्ट्रीब्यूट केल्ले वता, तशेंच आमच्या डिपार्टमेंटाक लागीं आणि आमचे डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर जे आमचे टोका हांगा आसा आणि ताजे झोन एग्रीकल्चर ऑफिस तिसवाडी हाजो कार्यभार आहा तो आमी ओल्ड गोवाच्यान हे करता. हातून फूल तिसवाडी एरिया आसा ताच्या शेतकऱ्यांची ज्यो कितें गरजो आसा आनी सबसिडीज म्हणा किंवा बाकी कितें आसा ते सगळे आमी त्या ऑफिसांच्यान फुडें व्हरता. सो पयले सुवातेर हांव सगळ्यांक एक विनंती करूंक सोदता की चडशा शेतकऱ्यां कडेन आमचे कडेन कृशी कार्डां आसतलीं आणि जेंचे कडेन ना ताणें कृशी कार्डां बेगींतल्या बेगीन करून घेवची आणि ज्यो आमच्यो वेगवेगळ्यो तातूंत बी बियाणे म्हणा किंवा बारीक मशिनरीज. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं म्हणटा. बरें दिसलें सगळीं अशी एकठांय जाली आनी इतले दिसांनी आमी परत मेवली म्हणून. आमचे मॅडमीच्या आदारान आमी तुमकां आयज भात आनीक सारें वांटेली. आमच्या गांवांत बरी पिकावळ जावन हांव देवा लागीं मागता आनी आमच्या शेतकारांकूय बरी सावध आनी भलायकी दिवन आनी ही पिकावळ फुलोवन दुसऱ्यांचेंय पोट भोगता तसलें जावन ही पिकावळ जावची म्हणून हांव मागता. आयज तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता हे फंक्शनाक आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.